नमस्कार. आयच्या माणकामत ह्या कार्यावळींत तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. आयज परत एक फावट आमी महाजन हॉटेलांत आसात. आमचे गोंयकार भाव ह्या हॉटेलाचे डायरेक्टर आसात. तांच्या सहकारान ही कार्यावळ आमकां मुखार व्हरूंक संदी मेवता. आमी तांकां व्हड यश येतात आनी हे कार्यावळीक सुरवात करतात. आयज ह्या खिणांत म्हजे बरोबर आसा फ्रांसीस फेर्नांडीस. फ्रांसीस दे वार्का ह्या नांवान ताका वळखता. आमी आसात ओमन देसांत. ह्या ओमन देसांत जायतीं वर्सां ते आपली नोकरी करतात. आपल्या पोटाक लागून ते हांगासर आयलेले आसात. पूण तेणी आपल्या मायभाशेचो मोग केन्नाच सोडूंक ना. आयच्या ह्या कार्यावळींत फ्रांसीस बाब तुमकां माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. देव बरें करून तेवतोन बाब तुमचे व्हडले उपकार. खरेंच फ्रांसिसा लागीं भासाभास करता आसतना म्हाका दिसता ताच्या भुरगेपणा वयले थोडे विंचार, कारण ताचेर नदर मारल्या उपरांत ताच्या भुरगेपणांत जायतें कितें शिजतालें तें आमी थोडें बहुत जाणा जावप चड आनी चड गरजेचें. तर एका तेंपार एक वन एक प्लेयांचो एक अखंड खेलगडी तूं. हय आंतन बाब, अखंड खेलगडी म्हणल्यार हांव प्रोफेशनल वन एक प्ले बरोवपी न्हू. पूण जेन्ना हांव हिंगा थोडीं वर्सां म्हणल्यार सुमार 7 वर्सां काम करून परतो गोंयांत गेलो तेन्ना हांव 3 वर्सां गोंयांत रावलो. ते 3 वर्सांनी आनी आमकां उमेद आहली तियात्रांनी नाचपाची वो स्टेजीर वचून कितेंय म्हणपाचें. आनी जेन्ना क्रिस्मसाच्या वेळार गोंयां वन एक प्ले कॉम्पिटिशन जाता तेन्ना म्हजे फ्रेंड म्हाका म्हणपाक लागले, अरे फ्रांसीस आमी कित्याक वन एक प्ले करिना. तेन्ना आमी अशेंच चायेक बसलेले कडेन आमी म्हणलें चल आमी हे फावटी वन एक प्ले करुया. आनी म्हजे बरोबर म्हजे फ्रेंड आसले. सो आमी वन एक प्ले बेस्टेज फकाणांनी बरयली आनी म्हणलें आमी चल हेजें कितें जाता तें पळोवया. आमी आमच्या घरा लागीं SIA मारूंक कॉमेस केली आनी पयलेच फावटी आमी आमची वन एक प्ले स्टेज केली. तेन्ना हांव जाणा कितें कशें जालें तें, पूण आमकां फर्स्ट प्रायज मेवलो. वा. हय, फर्स्ट प्रायज मेवलो. आनीक रोखडेच दुसऱ्या दिसाक म्हाज्या घराशीं कोण आयले आनीक तेन्ना वन एक प्ले आनी तूं कॉम्पिटिशनाक भाग घेतलो जाल्यार एंट्री फी भरची पडटाली. पूण जेन्ना आमकां पयलो प्रायज मेवलो तेन्ना थोडे मनीस म्हज्या घराशीं आयले आनी म्हाका म्हणूंक लागले, तुमची वन एक प्ले आमच्या गांवांत कित्याक करिना, आमकां तुमची एंट्री फी पासून नाका. तेन्ना मातशें उमेद वाडली. ओके. आनी आमी जे कोणें आमकां गांवांत आपयल्ले वन एक प्ले करपाक आमी थंयसर वन एक प्ले केली आनी आमी बरे शायन जाले गोंयांत. तेन्ना सच सांगचें म्हणल्यार म्हाका उगडास आसा 3 प्लेयो बऱ्यो चलताल्यो. म्हज्या प्लेचें नांव जावन आसलें निराशी, दुसरी चलताली डेथ सर्टिफिकेट म्हणून आनी एक चलताली सुर्या म्हणून. एके कडेन आमकां फर्स्ट प्रायज मेळ्ळो जाल्यार तेमकां फर्स्ट प्रायज मेळटालो. सेकंड प्रायज कॉम्पिटिशन फाटी जातालें. आनी म्हाका दिसता उणेंच म्हणल्यार 26 गांवांनी 26 फावटी वन एक प्ले केली. हय, त्या काळांत क्रिस्मसाच्या दिसांनी ह्यो वन एक प्ले कॉम्पिटिशनां चड जातालीं. हय हय. एक कडलो दुसरे कडेन पावता म्हणसर एक फावट काळाव जातालो, तूं फाटी फुडें पडटालो, ह्यो थोड्यो गजाली जाताल्यो आसतल्यो. जाताले जायते तशे कावज आसात. आनीक वन एक प्ले चडशे आमकां थंयसर जिखोन पयशे मेवताले अशें चिंतून केन्नाच करूंक ना. एक आमच्या फ्रेंडा मदें फान जातालें SI मारपाचें आनी मागीर ट्रॅकान बसून वचपाचें. आनी आमचे वन एक प्लेचें सेटींग करपाक आमकां एक झाडाची गरज पडटाली. मागीर आमचे फ्रेंड कोणाची व्हडलीं झाडां कातरून हाडटाले. तें एक मौज अशी जाताली. आनीक बरी म्हाका तशेंच वन एक प्लेची तुवें गजाल केल्या म्हणून म्हणजे नांव काडिनासतना रावंक जायना जे म्हणजे वन एक प्लेयान एक्टींग करताले तांची. सो म्हजो मोगाचो इश्ट एक मेन खांबो तो जावन आसा रेजिनाल्ड रॉड्रिगीस. वा वा. एक्स सरपंच आतां सद्याक एक्स सरपंच. तो म्हजे वन एक प्लेयान काम करतालो. आनीक एक सुकोरीन म्हूण एकले म्हणजे प्लेयान काम करताले. मागीर एक्स सरपंच रेजिनाल्ड बाबाची बायल म्हणजे हिरोईन सुकोरिनाक थोडे स्टेजीन रिप्लेस केलें. जेन्ना सुकोरीन पावना जालें तेन्ना नॅझबीन म्हणजे रेजिनाल्डाचे बायलेन हें काम सांबाळलें. तशेंच दुसरे भाव आमचो एंथनी दे वार्का म्हणून आतां ताका वळखतात, जो आतां दुबय शारांत आसा. ताणें म्हणजे वन एक प्लेन काम केलें.
मागीर दुसरे म्हणजे दोग हिंदू भाव आसले, एकलो प्रल्हाद आनी एकलो उमेश, दोगूय भाव तेणें म्हणजे वन एक प्लेन काम केलें. आनी अशें करून आमी बरे भाशेन ही प्ले केली. आमचो मेन लीड रोल करतालो वन एक प्लेयान बाब एवारीस कार्दोज, तोय म्हजो शेजारी वारकींचो, तोय बरो काम करतालो. आनीक वन एक प्ले म्हणजे एक फान कशें जालें. आनीक आमी उमेदीन तो क्रिसमसाचें सिजन मौजीन सारलें. हय, पूण म्हाका दिसता त्या उपरांत तुमकां खरी उमेद आयली, तुमी परत ह्या ओमनच्या गांवांत आयले. हय, हांव 3 वर्सां गोंया उपरांत रावन परतून ओमान शारान आयलो. आनीक ओमान शारानूय जेन्ना म्हाका स्टेजीर चडपाचो मोग आसलो तेन्ना बाब मिनीन दे बांदार तो हांगासर आसलो आनी तो आपले तियात्र हांगासर दाखयतालो. तेन्ना मिनीन दे बांदारान म्हाका आपल्या तियात्रान न्हेसोंक चान्स दिलो. तेजे हांव 2-3 तियात्र नाचलां. मागीर दुसरो आनी एकलो आमचो हांगासर डायरेक्टर आसलो झांशीत वाजाचो चेडो, ताचें नांव पिटर वाज. तेणें आपले पांयचे तियात्र केले, तेजे तियात्रांनी हांव नाचलो. मागीर दुसरे आनी एकलो हिंगा दोग जाण तियात्र बरयताले, तेंचें नांव आतां म्हाका फट करून मतीन येयना. तेंच्याय तियात्रांनी हांव न्हेसलो. आनी मिनीन दे बांदार हांगासर सो परत गांव घरा येतच आमचो म्हजो इश्ट, आमी ताका बरें वळखतात, युजेबियो पेरेरा. आतां ताका सगलो ओमानचो लोक बाबी पेरी म्हळ्यार वळखता. तो तियात्र बरोवंक ताणें कॉमेस केलें आनी हांव ताच्याय तियात्रांनी नाचलो. खरेंच फ्रांसीस बाब, तुमचे हे विचार आयकता आसतना खूब बरें दिसता. हें बरें दिसता आसतनाच आनीक एक बॉलिंगशें, तुमी कसल्यो भुमिका तुमकां चड आवडटाल्यो? भुमिका म्हटल्यार एज अ लीड रोल हांवें तितलें करूंक ना. एकच पावटी बाबी पेरीच्या तियात्रान हांवें एक कॅरेक्टर रोल असो केलो, पूण म्हाका कॅरेक्टर रोल करपाक बरें दिसतालें. आनीक हांवें केन्नाच एक कसलोय रोल चूज करूंक ना. जे डायरेक्टराक दिसता हो रोल म्हाका फावो म्हणून ताणें म्हज्या बाबड्यांनी म्हाका रिक्वेस्ट केलो, बाबा हो रोल तूं कर. ओके, आय एम रेडी. पूण आख्याच तियात्राक तूं खान मारलेलो कसो दिसतालो? तियात्रान खान मारपाचो म्हणल्यार कितें, जेन्ना बाबी पेरी तियात्र बरोवंक लागलो तो आमी सदांच बराबर आसताले. हो तियात्राकूच लागून न्हू, बाकी आमचो टायमपास करप, काम जालें म्हणटा एकामेकाक मेळप, बराबर खावप पिवप जेवप आमचें सदांच आसतालें. सो बाबी पेरी बरयता म्हणटच आमी आनीक कशें ना म्हणटाले, आमचें तो कितें करता तें आमी आमचेंच म्हूण समजून करताले. फ्रांसीस बाब, तुजेर नदर मारल्या उपरांत अशें दिसता की तुजी एक 10 वर्सां फाटली जी पिराय आसा ताचेर एक नदर मारली जाल्यार तुमकां एक बरी इन्स्पेक्टराची भुमिका. इन्स्पेक्टराचे रोल हांवें म्हाका दिसता करूंक ना. इन्स्पेक्टराचो रोल हांवें करूंक ना तितलो. हांवें रोल केल्यार ते कोण भावाचे, मागीर पायचो, मागीर एक हांवें कॅरेक्टर रोल केल्लो तो एक थोडो ऑटिस्टीक भुरगो आसता ते भाशेन एक रोल केल्लो, एबनॉर्मल असो मातसो तो एक रोल केल्लो. आनीक जेन्ना एक पावटी गोंयांत सान तियात्र आयलो तेन्ना तांचे कॉमेडीक 1-2 एंट्री केल्यो आनीक लोकांक आवडल्यो. कॉमेडी हय. वा. अशी कॉमेडी आमच्या जिवितांत जाताच. बसलेले कडेन आमी ड्रिंकाक बसलेले कडेन, केन्ना जेवणाक बसलेले कडेन आमच्यो जायत्यो कॉमेडी जातात. आनी तातूंतल्यान खूब कुशलकाय येता. खरेंच हो आमचो भाव जर्मन एम्बसींत वावुरता, थंय तो आपली नोकरी करता आनीक आपल्या सांगाताक जे गोंयकार दुसरे भाव आसात तांकांय आपलो आदार दितात, तांकांय आपली कुशलकाय पुरगोट करता आनी सगळे सांगातान कुशलकायेन उर्बेन आपले दीस सारतात. ई पेरी बरोबर आमचो भाव फ्रांसीस देवारका हाणें थोडो वावर केला, पूण आमी अशीच भासाभास करता हांवें आतांच उगडास केलेलो की इन्स्पेक्टराच्या भुमिके वयर हांव थोडे भोव जाणा जावंक सोदतालो, देखूनच हांवें म्हटलेलें की ताका पळयल्यार इन्स्पेक्टर कसो दिसता म्हणून. पूण खंय तरी कितें लिपलेलें आसा, दाल में कुछ काला है, देखना पडेगा. तूंच सांग. तेतून बाब इन्स्पेक्टराच्या रोलाची गोश्ट तूं परतून विचारता म्हणटरीच म्हाका दिसता म्हणजे इन्स्पेक्टराची रोलाची खबर तुका कोणें तरी सांगल्या म्हणून. सारकें सांगपाचें म्हटल्यार बाब रॉडसन जो बनालेचो जो तियात्र बरयता ताचो एक शो चलतालो आनी ताचो इन्स्पेक्टराचो रोल करतालो
तो मुस्ता मदेंच खंयसर गेलो नोकरीक गेलो कितें म्हाका खबर ना. सो ताका अर्जंट एक मनीस जाय आसलो इन्स्पेक्टराचो रोल करपाक. सो तेन्ना आमची वानीक प्ले चलताली तेन्ना ताका कोणेन म्हजे बरें धाडलो आनी सांगलें मुस्ता हो इन्स्पेक्टराचो रोल अर्जंट एसआय नासतना आयचूच केल्यार फ्रांसिस्कान म्हणून. सो तो म्हणजे अशी आयलो तेन्ना हांव रडसून म्हणलो कोण हांव ताका वळखना तितलो. सो तो म्हणून म्हाका आयडिया अशी दिली थोडेशे एंट्री करच्यो म्हणपाक लागलो आनी इन्स्पेक्टराचो रोल हांवें म्हणलें ओके करुया. सो रातीक तियात्र हांव गेलो तियात्राक. हांव इन्स्पेक्टराचे ड्रेस घालून रेडी रावलो. तियात्र चलता कॉमेस जालो. आतां म्हाका खबर ना इन्स्पेक्टराचो रोल म्हजो खंयच्या पड्ड्यार तो इंटरवलाचो पयले इंटरवलाच्या फाटल्यान दुसरे पड्ड्याक तिसरे पड्ड्याक म्हाका कांयच खबर ना. पूण हांव म्हणजे ड्रेस घालून रेडी आहा म्हजे लायनी हांव जाणा. हांव स्टेजी फाटल्यान आसतना बाबा तो कोण पडदे देंवयता ताणो फाटल्यान इन्स्पेक्टराचें पड्डो देंवयलो आनी कोणें हाडून थिंगा मेज दवरलें आनी कदेल दवरलें म्हणजे पुलीस स्टेशनाचो पडदो. सो म्हजी एंट्री आसली ती हांव स्टेजीर आसता बसून आसता आनी पडदो वयर सरता. जेन्ना पडदो रेडी केलो म्हणटच हांव काडलो वचोन म्हणजे टेबलाचेर बसलो. तोय बाबडो नेवो जाल्यार म्हाका खबर ना. तो समजलो मुस्ता हांव रेडी आसा म्हणटच दुसरो पडदो म्हजो म्हणून. आनी म्हजो रोल असो आसलो जो हिरो आसा तो कसले कारणाक लागून ताका पुलीस स्टेशनाक धरून हाडटात आनी हांव एंट्री मारता तेन्ना हांव म्हज्या हवालदाराक सांगता चल वच आनीक ताका घेवन यो म्हणून भायर. आतां हेणें चुकोन हांव बसून आसा म्हणून पडदो गोल्ड वयर काडलो आनी हांवें म्हजी लायन कमेस केली. पूण हातून कितें आसा ताका ऑलरेडी धरून हाडूंकूच ना. एक पडदो जावंकूच ना आनी पयलो जो पडदो उगडलो आनी सगळे अशें धांवतात. म्हाका समजलें कितें तरी गडबड जाला म्हणून. सो सांगचें म्हटल्यार तेन्ना म्हजी एंट्री आसूंक ना. म्हजी एंट्री आनी 2 पड्ड्याच्या उपरांत आसली. पूण तातूंत तुजी मिस्टेक ना कांय खबर ना. सो तो पडदो मागीर तें परतून देंवयलो आनी कशें तरी मेळून घेवन बरे भाशेन तियात्र म्हणटूक जालो. हो हांवें इन्स्पेक्टराचो रोल केलो तेजे भितर. पयला न्हय ताच्याच तोंडांतल्यान तुमी आयकलां न्हय इन्स्पेक्टराची कसली भुमिका ताणें केली ती. आनी हेंच खरें तियात्रिस्तपण हेंच खरें गोंयकारपण होच खरो कोंकणीचो मोग. कारण ज्यो चुको आमी करतात त्यो चुको आयज आमी सोबे माजार त्यो मांडटात आनीक हातूंतल्यान जायतें बरेंपण येता जे त्या काळाचे त्या वेळारचे ताचे भाव ताचे सांगाती जावं ताच्यो भयण्यो सांगाती त्या वेळार आसल्यो तांकां झिरोल वा उगडास आयल्या बगर रावचो ना. देव बरें करूं. आनीक तुज्या भितर आनीक एक गूण हांवें पळयला. जे भाशेन तूं ड्रामींग करता ते भाशेन अशें दिसता की तूं एक प्रोफेशनल रॉकीच्या बरोबर चलता काय म्हण. सारकें सांगचें म्हणल्यार हांव ड्रामींग करता कितें शिकलां तें रॉकीकूच विचारून शिकलां. म्हाका ड्रामींग करपाची जायती आवड आसली ल्हानूच पडितान. हांवें घरा पासून एक कोणाचें ड्राम सेट मागोन हाडलें आनी हांव कोणाचे बरोबर म्हणल्यार रॉकीचे तितीवाचेर हांव शिकोंक वयतालो. पूण म्हणजे पांयक तें मानूंक ना. पांय म्हणूंक लागलो हें तुजें काम न्हू सद्या तूं इस्कॉल शिंक म्हणून आनी तें हांवें ड्राम सेट व्हरून पोतून दिलें. गाल्फान येतोच जायतो टायम मेवतालो सांजचो. तेन्ना म्हाका ड्राम वाजोवपाचो शौक म्हणटच म्हणजे फ्रेंड बाब मिनिनो फेर्नांडीस नावेली गांवचो आतां सद्याक अमेरिकन एम्बेसीन काम करता. तेणें म्हाका एक दुदाच्या धोबयांचें ड्राम सेट करून दिलें आनी आमी तें वाजोवन केन्नाय विकेंडाक ड्रिंकाक बसता जेवणाक बसता तेन्ना आमी वाजोवन कांतारां म्हणून सगळे आमचो ग्रुपांतले मेंबर बाब ई पेरी बाब इनासियो मोरा आनी आमच्या ग्रुपान सगळे एन्जॉय करताले. हांव तें ड्राम करतालो आनीक ते आमच्या कांतारां म्हणटाले. मागीर रॉकी खंय वाजोवंक वयता तेन्ना हांव जायते फावटी तेजे बरोबर वयतालो आनी तेजें ड्रामींग म्हाका एकदम बरें लागतालें. आनी जेन्ना जायतो तेंप जालो हांव धोबयांचेर मातशें बरें कितें करपाक लागलो. सो हांव काडलो आनी हांवें एक ड्राम सेट घेतलें सोय भितरूच घराचें वाजपाक आनी आमी मागीर ते धोबे सोडून ड्रामाचेर वाजोवंक लागले.